सर एक एमएलएन असं स्टेटमेंट केला की विवा पोर्चुगल हे शब्द आणि सांगपाक मी कितें प्रॉब्लेम ना करून गोंयकारांकडे विवा पोर्तुगाल म्हटल्यार काय प्रॉब्लेम ना पळय विवा पोर्तुगाल जर तर खरें गोंयचो मोग आनी पुर्तुगेजा हिस्ट्री जाणा तेमी जर म्हणप जाल्यार सामको चड गुन्हेगारी कित्याक तांकां खबर ना पुर्तुगेज म्हणल्यार कितें तो पुर्तुगेजान आमचे कसले हाल केले ते तांकां कोणाक कांयच खबर ना पुर्तुगेज 1510 आदिलशाह कडेन घेवन पुर्तुगेज येयल्लो हिंगा आनी तेन्ना सावन आमची गांवची हिंगा गोंयच्या लोकांक खूब पिडापीड दिली कितलीं जाणां मान उडयले आनी अशे हाल केले आनी तितूंत चडांत चड कुंकळ्ळेच्या मनशाक 1500 सावन 1961 लागून आमकां कुंकळकारांक काबार केल्ले कळ्ळें आनीक अशें करून ते केलें आसतना जर तर ते उदो करताय जाल्यार आतां आमी कितें म्हणटले ती लोकशाही कोणाच्यान कितें उलोवंक जाता अशें चलना ना पूण तुमी त्या वेळार तुमी झगडलेले तांचे कडेन हय. पोर्तुगीजां कडेन सो आतां तुमकां जेन्ना अशें आयकूंक येता त्या वेळार तुमी गोंय स्वतंत्र जावचें म्हणून सगळे चळवळींनी पार्टिसिपेट जाले हय. पूण आतां गोंयान जर अशें म्हणटा जाल्यार तेजेर तुमकां कांय अशें दिसना एकदम रॉंग म्हणून जायत ना न्हू कित्याक तांकां हिस्ट्री खबर ना पुर्तुगेज आनी गोवा पुर्तुगेज कशें राजतले ती तांकां खबर लागून ना आसतली कित्याक आनी जे फ्रिडम आमी आतां आनी चड करून आमी आझाद गोमंतक जालो आमी खूब केलां पुर्तुगेजाक धांवडावपाक तांकां म्हायती आसा सगली कितें आनी कितें करून आमकां त्रास केले कितें करून हें केलें ताका लागून तो आमकां नाका आहलो देखून ताका धांवडायलो आनी तो एक कितली हजार किलोमिटरांनी येवन हिंगा राज करपा मनीस आनी ताका आमी हें करप कितें आनी तुमकां खबर आसतली आतां कात्रो म्हणटा जाण म्हणटा ओल्ड गोवा केन्ना वचून पळय तेजी हिस्ट्री जाण घे जाय ओके जात तशें आनी लोक म्हणटा कितें की पोर्तुगीजांची राजवट बरी आसली खंय पूण आतां गोंयान जें चल्लां तें खंयच्या खंय चल्लां अशें म्हणपी लोक आसात थोडे आसाय आनी कितें जाता जाणा थोडी वस्तू मातश्यो हिंगा घसरताय ते हेजेर ते तेंचें नांव घेताय कळना कितें आहा कायदो बिदो हे पळय आहा तो सामको हे गोवोरमेंटान स्ट्रिक्ट दवरूंक जायो कळ्ळें बेश्टें कितें करूंक जायना आनी हांव जाल्यार ते हेजेर साम ठाम गोवोरमेंटान कायदो पळय आहा तो प्रत्येक मनशांनी पाळोवन लावपा सारकें गोवोरमेंटान नदर दवरूंक जाय कितें तें जर आसत आमी भायली राष्ट्रावन कितले फुडें सरतले हांवें थोडे भायली गांव भोंवून आयला थिंगा कायदो पराक कायद्या भायर केन्नाय वचनाय ते हिंगा लोक आमचो कायद्याक धांवडायताय पूण ते कायद्याक लागीं करून घेताय कांय लोक म्हणटा की पोर्तुगालान आमच्या गोंयकारांची मासराव कांय लोक म्हणटा की पोर्तुगाला कंट्री आमच्या लोकांचे ब्रेड बटर डिपेंड्स आसा आमचे कांय गोंयकार पोर्तुगालाक वतान जॉब करता तेंच्यार आमची रोजीरोटी चलता पळय तें तेंचें कोण वयता आनी हें करताय तें तेंचें तूं जर फाल्यां म्हाका वच आनी थिंगा वच आनी तूं काम कर आनी तूं पोट भर हांव वचचें ना कित्याक तेंची हिस्ट्री आमकां खबर आहा तेम कितले ब्रेड पाव व्हडली मटन चिकन दिलें म्हणून आमी तांकां बरें म्हणपा ना कित्याक तितली आमकां भोगले कडेन ना कितें आतां हे कोण न्यू वयताय आनी तांकां दिसता सिरीस मेळ्ळी ताका लागून आमचें पोट भरता तें तेंचें आमच्यान कांय म्हणूंक जायना ओके तुमी कितें म्हणटात ही लोकशायेन लोक नॅगेटीव उलोवंक शकतात पॉझिटीव उलोवंक शकतात गव्हर्मेंटाचेर क्रिटीक करूंक शकतात तेन्ना जें कितें वायट उलयता तें बरोबर नासता दोनूय बाजून उलयतात आनी लोकांक चक्रायतात लोकांक हें करतात भुलायतात ते भुलय करचें न्हय अशें आमचें जालें मत आज जें कितें चलता आमच्या देशांत तें बरोबर आसा मोठी प्रोग्रेसीव जायत आसा आमचे मोदी जे आसात तेंच्यांनी जे हातांत घेतला त्याच्यामुळे आमचो देश मोठो सबन जगाचेर प्रसिद्ध जातलो त्या बद्दल संशय ना आज जे कितें चलता राजकारण तें अगदी योग्य आसा अशें जाल्यार आमचें ठाम मत आहा चल आमी मेंबर 4 जाण आमी मेंबर ताका लागून तेजे कडेन आमगे खूब मागणी आसल्यो तेणें मानून घेतल्यो आनी फाटल्या दिसांक कितें जालें तो चड आमकां प्रश्न लागू जालो
तुगेले कालांगूट एक फ्रिडम फायटर म्हणून मेलो आनी तेका मायकलान सलाम दिवं लायली. त्या बाबतींनी आमी मुद्दम तेका हें सांगलें ही सलाम ही कांय फ्रिडम फायटराक दिनाय, ही आमगे घटनेक ना फ्रिडम फायटराक सलाम दिवपाची. कितें जाल्यार तें कशें जालें म्हणटा तें सीएमान सांगलें आपूण पळयता. दुसरें आमची हिंची प्रश्न आहाय ते एक उतरान तेणें पास केले. कांयच आमकां जें आमकां कितें जाय त्या भशेन तेणें केलें. आनीक हो सीएम येयल्ल्याक जायते सीएम जाल्या ह्या फुडें हो येयल्ल्याक फ्रिडम फायटराची खूब दाखल घेतला. हितून मात लागून दुबावना कळना. ह्या फुडें आमकां तितलो केन्नाय रिस्पेक्ट मेळना आसलो, तेज्या सुबेज रिस्पेक्ट मेळ्ळा. तुम्ही फ्रीडम फायटर जावन हे उलयता पूण फ्रीडम फायटराचे जे भुरगे आसा ते म्हणटा तेंचे कामां जावना जावं असले खूब विशय पेंडींग आसा. कसली कामां सांग म्हाका. पळय आतां कितें जालां, फ्रिडम फायटरान 2 पर्सन आसले जॉब, 100 जॉब जाला 2. त्या प्रमाणे मेळत गेले पूण खूब जाणां भुरगे मेळना आसले. पूण मागीर कितें जालें, जेन्ना पर्रेकार आसलो तेन्ना हे बोवाळ केली भुरग्यांनी, आमकां जॉब ना. जायते जाण भुरगे उरले फ्रिडम फायटराचे. तेणे मागीर तेणें हें केलें, एक स्कीम कशी काडली म्हणजे अशें, जो कोण फ्रिडम फायटर भुरगो आहा तेमी एप्लाय करचे. त्या प्रमाणे 450 भुरग्यांनी एप्लाय केले आनी 450 भुरग्यांक एप्लाय केलें. ते आतां आमचे सीएमान जावं पयलीं सीएमान खूब भुरगीं दिले आनी आतां फकत 12 काय कितली उरलाय. आतां थंय सीएमा विचारला तेकाय आतां 20 तारीख पयलीं तो दिता कळना. तेमी पळय कोणें एप्लाय केल्ले तांकांच हांव तेजे फाटल्यान कोणें केलें म्हूण जायना न्हू, टायमींग आसलो त्या प्रमाणे सगळ्या भुरग्यांक मेळ्ळा आनी थोडे आहाय ते 22 तारखेर मेळटले. 20 तारखेर पयलीं दीत म्हणला. हां पयर आमी लास्ट 8 जाण भुरग्यांक जॉब दिल्ले. तेन्ना हांव येयल्लो एक कितलो वर्सां जालें तूं 59 तेका लागून जॉब दिला. आनी आतां थोडे उरलाय. आतां सीएमा विचारलें, सीएम पावलो तो 20 तारीख पयलीं तांकां आपण जॉइन करून घ्या. कितली डेटा तुमचे कडेन, कितले अजून पेंडींग, कितले पेंडींग अजून? कितें कांय उरना 16 काय 17 कितले 16 काय 17 कितले आनी ते 20 तारीख पयलीं तांकां दितलो. एक फोटो घेता मातशें. आमचे मोरी हांगा हातून जायते आसा सांगपाचें, सगळें सांगूंक जायना. हो हे पॉलिटिशियन पळय आहा ते आमचे हातून इंटरफियर जातात आनी आपल्याक जाय तें करतात. ते आयज आमी सीएमाक सांगलां आनी सीएमान बांदून घेतला. सीएम बाब दोतोर प्रमोद सावंत आमकां पळय तेंको दिला आनी आमकां सांबाळटा ते भाशेन आमकां कोणेनूच सांबाळूंक ना. आनी दीस इज ए फॅक्ट. आनी आमी कितें उलयतात ते काळजांतल्यान उलयतात. जायते फ्रिडम फायटरांनी कितें सोंसलां, कितें मुगलांचे फ्रिडम फायटर जाणा लोक नको. आनी कोणूच फ्रिडम फायटर खंयचेच एका आपलें कितें केलां आनी कितें मुगलांक कितें तें सांगचो ना. सो हे भाशेन जायते आमचें आहालें तें प्रमोद बाबान सॉल्व केलें आयज आनी आमी काळजांतल्यान खुशी. ताका देव बरें करूं म्हणून आमी आतां आमची मिटींग संपोवन घरा वयतात आनी तुमकांय देव बरें करूं. आमकां तुमी जाय तो तेंको दितात.